साखर मीठ आणि लिंबू. जर तुम्ही मया लेखाकडच्यान जर पास आसात जाल्यार ह्या एक असं दुकान आसा ज्या दुकानाचेर तुमकां खूब गर्दी दिसची पडटली. सो ज्या दुकानाचेर गर्दी आसा तें कळपाचें की हें शॉप आसा तें नानी लिंबू सोडा वाल्याचें. हांगा नानी लिंबू सोडा मेळटा आनी हो इतलो गोंयभर फामाद आसा की एनी गिवन टायम केन्नाय या हांगा सकाळ सांज दनपार हांगा गर्दी आसता. लोक खंयच्यान हांगा स्पेशल हो लिंबू सोडा पिवपा खातीर येता. सो आमी हांगा आयल्या पळोवपा खातीर की हो लिंबू सोडा इतलो पॉप्युलर कित्या खातीर आनी तांची इतली प्रोडक्शन आसा आनी इतली ताका डिमांड आसा की तांणी आतां इवन मशीन हाडलां लिंबू स्क्वीज करून ताचो रस काडपाचें. सो इतलो अशे तरेचे हो युनीक असो लिंबू सोडा गोंयचो इतलो फामाद आनी गोंयच्यान वेगवेगळ्या भागांतल्यान लोक हांगा स्पेशल हो लिंबू पिवपा खातीर येता. सो पळोवया आमी हो नानी लिंबू सोडा इतलो पॉप्युलर कित्या खातीर तो. केन्ना सुरू केलें? माझे नाव ज्ञानेश्वर सरमळकर आणि म्हाका जायती वर्सां जाली. साधारण 30-40 वर्सां जाली आता स्टार्ट केलाय. लिंबू सोडा हय, पयलीं थंय गेटीर करताले, आतां हांगा करताले. फॅसिलिटी कितें कितें जाता? इतली गर्दी जाता केन्नाच्यान जावपा लागली आनी कितें फॅसिलिटी तेजी? फॅसिलिटी म्हणजे लोक लायक करता न्हू, तेजे वयल्यान आमकां दिसता की लोकांक लायक जाता. केन्नाच्यान तो गर्दी जावपा लागली? गर्दी चालू आसा, साधारण 25 वर्सां सुमार जाली चालू आहा. वेगळें कितें आसा तुमचें लिंबू सोडा? वेगळें काय ना, एक आमची करपाची स्टायल सेपरेट आहा आनी काय ना. सेम तेच लिंबू सोडा लोक करता तेच करा, अशी स्टायल सेपरेट आहा. एक लोक येता ते खंयचे आमचे लागींचे काय पयसुल्ले? लागचे आसता, पयले आसता, एक टुरिस्टूय येता भायले न्हू. स्पेशल पिवपाक लोक येता हांगा? हय हय, स्पेशल येता. हय, येता फूल गोंयचे येता लोक आमचे कडेन. इतले फामाद हय, ते लोक लायक करता म्हणटकूच लोक पावता हांगासर. त्या कारणान लोक मातशे चड आसता हांगासर. आनी हे जे पयलीं जे हातान करतालो ते आतां हातान जायना तितले हे करपाक, त्या कारणान ते मातशे मशिनार हे करचे पडटा. मशिनाचेर कितें करता? मशिनार लिंबू पिळप आनी हे करप. मशीन आसा? कटिंग जावन पिळोवन बी येता सगळें. ते फास्ट जाता काम? ते फास्ट जाता म्हटल्यार मातसो टेस्ट कमी जाता तेजी, पूण ते थोडे हातीनूय घालचे पडटले. म्हजें नांव श्वेताचारी. नानीचो लिंबू सोडा म्हळ्यार परफेक्ट सामको. इट्स अ परफेक्ट ब्लेंड ऑफ शुगर सोडा. इतको परफेक्ट आनी इतको टँगी आनी जॅझी कसो जाता तो म्हाका अजून ट्राय करून घरा जायना. इट्स परफेक्ट अँड द बेस्ट. हय हय हय, हांगाच येतात सोदीत सामको. दनपारच्या वेळार बंद आसता बी जाल्यार आतां आमी येतालीं आसा की ना पळोवया म्हणून. ह्या दुकानाचो ओनर ज्ञानेश्वर सरमळकर फाटले 30 वर्सां परस चड जालीं हांगा लिंबू सोडा करता. ह्या हाजे पयलीं तांचें दुकान मातशें फुडें आशिल्लें. सो इतलो तांकां अनुभव आसा लिंबू सोडा करपा भितर आनी ते लिंबू पळयतना कळटा तांकां की लिंबू कसो आसा, ताची क्वॉलिटी कितें. आनी तांचें तें मेन सिक्रेट आसा की लिंबूची क्वॉलिटी पळोवन ते हाडटा. त्या शिवाय तांचे बाकीचे एक इतल्या अनुभवान तांकां लिंबू सोडा कसो करप हें तांकां खबर आसा. आनी ताजे खातीर तांचे लिंबू सोडाक एक वेगळी टेस्ट आसा आनी ह्या टेस्टी खातीरच लोक हांगा हजारांनी लोक म्हणपाक शकता हे येतात लिंबू सोडा पिवपा खातीर. हय, साखर मीठ आनी